वास्कोच्या वाडे चाफेरान वाठारांतल्या थळाव्यांक फाटल्या वर्सा सावन उदकाचो व्हडलो उणाव आसा. तिडकल्ल्या थळाव्यांनी बायणा हांगाच्या भौशीक बांदकाम खात्याच्या उदका पुरवण खात्याच्या सहाय्यक अभियंत्या कडेन चवकशी केली. ह्या वेळार बेगीनूच उदक पुरवण परतून सुरू करपाचें आश्वासन अधिकाऱ्यांनी दिलां. वाडे चाफेरान वाठारांतल्या सुमार 40 घरांक एका वर्सा परस चड काळ नेमान पिवपाच्या उदकाची पुरवण मेळना. हाका लागून थळाव्या लोकां मदीं तिडकीचें ल्हार पातळ्ळां. निमाणें थळाव्यांनी बायणा हांगच्या पीडब्ल्यूडी उदका पुरवण खात्याच्या कार्यालयांत वचून संबंदीत अधिकाऱ्या कडल्यान जाप मागली. नवी पायपलायन घालपाचें काम प्रस्तावीत केलां आनी ताका मान्यताय मेळ्ळे उपरांत रोखडेंच काम सुरू जातलें अशें अधिकाऱ्यांनी सांगलें. हें काम पुराय जाले उपरांत वाठारांतल्या उदकाच्या उणावाचो प्रस्न सुटावो जावपाची शक्यताय आसा. देखून थळाव्यांक थाकाय मेळटली अशी आस्त आसा. सांग्या वयले प्लांट डिविजन आसा ते रिपेर करतात. आतां थंय टॅक्निकल प्रॉब्लेम मातशे जास्त जाले कारण बँड एक स्लीप जालें आनी तें काम करपाक 3 दीस गेले. ऑटोमॅटीक कितें जालें, एक ते प्लांटाचें आमकां उदक येतालें त्या साळोरच्यान 2 प्लांटाचें उदक मेळना हें, एक प्लांटाचें उदक स्टॉप जालें येवपाचें आनी फक्त 2 पंप चलपाक लागले. ताका लागून मॅक्झिमम एरिया आमी रेशनींग करपाक ट्राय केली. पूण कितें जाता, हाय लेवल अथवा टेल एंड आसता थंय पॉकेट्स आहा ती उरता, थंय आमी टँकरान सप्लाय करता. आतां हेंगे इशू कितें जाल्लो आसा, हेंगे ऑलरेडी लायन आसा ती बारीक आहा नो डावट, म्हणून आमी प्रपोजल धाडिल्लें. आतां प्रपोजल आतां रोखडेंच येतकीर आमी काम स्टार्ट करतले आनी तेंगे प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट जातलो. तेंगे कितें आसा दुसरें आसा तें आमकां आनी दुसरे एरियेक रेशनींग करचें म्हणून उदक तें ऑलरेडी आमी तांचे कडेन उलयलां आनी तशें जर सिट्युएशन आसा एक एरियेक येता एक एरियेक येना हेंकां जाल्यार तांकां सांगलां हांवें उदक वाल कंट्रोल करता, वाल हें करता घालता आनी एक एरियेक आज एक एरियेक दुसरे जर वर्स सिट्युएशन लागता तशें तांकां सांगलां आनी ते हां म्हणून सद्या. सर, खंय तरी तुमी टँकर दिता म्हणून अशें केलां? ना, टँकर आमकां प्रोविजन आसा, पूण कितें आहा एक एकदां सप्लाय जर हांगा कमी जालें कारण टँकराक कितें आहा डिमांड वाडटा आनी आमचें कितें आहा एक टँक आमी ओनली फॉर टँकर दवरला because of treated water supply करपाक. जर ते जर तेजें हें जालें जास्तच डिमांड आयलो टँकराचो जाल्यार उदक एक एकदां मातशी शॉर्टेज जाता आनी त्या प्रमाणे म्हाका लास्ट एका थोडे दोन उरता ताका आमी दुसरे दिसा आमी कवर अप करतात एज पर डिमांड कितें आसा. पूण आमी ट्रिटेड वॉटरच आमी सप्लाय करतात as per demand. Gomantak TV खातीर किरण बोरकार.